सगळ्यांक बरी सांज जावन येता। बाय वैष्णवी रायकराच्या गांठवल उखाण्यांचे या पुस्तक प्रकाशनाच्या सुवाळ्याक ऑनलाईन उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्या समेस्तांक आणि मानेस्तांक म्हजो नमळायेचो नमस्कार आणि उर्बे भरीत येवकार। आयच्या या कार्यावळीच्या सूत्रसंचालकाच्या भूमिकेत हांव रघुवीर देसाय काणकोणच्या गांवडोंगरी वाठारांतल्यान तुमकां सगळ्यांक नतमस्तक जाता। 70च्या भूमिप्रकाशन आणि मडगावच्या बाय वैष्णवी रायकरान घडोवन हाडिल्ल्या ह्या गांठवल उखाण्याच्या या पुस्तकाच्या लोकार्पण सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ल्या समेस्तांक परत एक फावट आयोजकाचे वतीन हांव मना काळजांतल्यान उर्बे भरीत येवकार दिता। आमचे मदीं आसात आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे, ज्येष्ठ आणि श्रेष्ठ लोककलाकार, लोकवेदकार, लेखक भुवनेस्त विनायक बा विष्णू खेडेकार सर, तुमकांय हे वेळार आयोजकांचे वतीन देव बरें करूं म्हणटा आनी येवकारता। तशेंच मानाचे सोयरे गोंय विद्यापीठांतल्या कोंकणी विभागाचे व्याख्याते डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर, तुमकांय हे वेळार माये मोगाचो नमस्कार सर। या कार्यावळीक उपस्थित आशिल्ले सगळे विद्यार्थी, शिक्षक, लेखक, कवी आणि कोंकणी मोगी तुमचे सगळ्यांचे आयोजकांचे वतीन हांव येवकार दिता, सुस्वागतम। तशेंच या पुस्तकाचे नांवूच गांठवल उखाण्यांचे देखून लग्ना वेळार व्हंकल न्हवऱ्याक जे पांबरेन गांठवलान बांदतात तेच पांबरेन आमी या पुस्तकाक गांठवलान बांदून आमच्या फाटल्यान दवरला। तुमकां दिसता तें गांठवल, ज्या गांठवला भितर गांठवल उखाण्यांचे हे पुस्तक आमी बांदला। हांव कार्यावळीची सुरवात करतना मागता बाय खुशी प्रभुदेसाय हांचे कडेन की देवाचे स्मरण करून आमी या कार्यावळीची सुरवात करूया। देखून मागता बाय खुशी प्रभुदेसाय हांचे कडेन की ह्या वेळार ताणें देवाचें स्तवन, देवाची प्रार्थना करची। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। तशेंच मागता बाय खुशी प्रभुदेसाय हांचे कडेन की आमच्या आयच्या ह्या प्रकाशकाची वळख करून दिवपा खातीर। भोमानेस झेलू गांवकर व्यवसायान शिक्षक, सध्या कला आणि संस्कृती खाते संचलित संगीत केंद्राचे 70 म्हालाचे TLO म्हण कार्यरत आसात। तांकां लेखन, अभिनय, संघटन आणि पर्यटन हांची आवड आसा। तांची प्रकाशित पुस्तकां माणकुल्यांची गीतां, बालगीतां, सैमभार, एकांकी, पाषाण पाजर, अणकरीत नाटक, चित्र उतराकोश, सहलेखक, बालगीता, सहलेखक, रणमाले स्वरूपदर्शन, संशोधनात्मक पुस्तक, सुखा तुझ्या सोदांत, कोंकणी अणकरीत नाटक अशी आसात। तांकां फावो जाल्ले इनामां कला अकादमी आयोजित शालेय एकांकी सर्तींतल्या एकांकी लेखनाची इनामां, कला अकादमी पणजी आणि संकल्प थिएटर कुडचडे आयोजित नाटक सर्तीत इनामां, दिग्दर्शन आणि भेसवणे खातीर इनामां, SCERT आयोजित नाटक सर्तीत सलग 3 वर्सां विज्ञान नाटक लेखनाची इनामां। तांकां फावो जाल्ले पुरस्कार उत्कृष्ट शैक्षणिक कार्यक्रम सादरीकरण पुरस्कार वर्स 2000, आचार्य जावडेकर शिक्षण शास्त्र महाविद्यालय, गारगोटी, कोल्हापूर, कोंकणी भाषा मंडळाचो कोंकणी कार्यकर्तो पुरस्कार वर्स 2011, प्रोफेसर DB वाघ यादस्तीक राष्ट्रीय आदर्श शिक्षक भूषण पुरस्कार वर्स 2014, रणमाले स्वरूपदर्शन ह्या पुस्तका खातीर उत्कृष्ट संशोधनात्मक पुरस्कार 2017। देव बरें करूं बाय खुशी प्रभुदेसाय। आणि हांव मागता सावर्षे 70च्या भूमी प्रकाशनाचे प्रकाशक भोमानेस्त झिलू गांवकर हांचे कडेन की ताणें हे वेळार आपले प्रास्ताविक उलोवप करचें। बाब झिलू गांवकार। सगळ्यांक भूमी प्रकाशन आणि वैष्णवी रायकर हांचे वतीन हांव एक कार्यावळीत येवकारता। खूब खोस जाता भूमी प्रकाशनाचे आज 22वें पुस्तक ह्या ऑनलायन कार्यावळीत प्रकाशित जाता। आयज मेरेन भूमी प्रकाशनान नाटक, कविता, बाल साहित्य, ललित निबंध अशा तरेकवार विशया वयली 21 पुस्तकां प्रकाशित केल्ली आसात। आणि आयज गांठवल उखाण्यांचे हे वैष्णवी रायकर हिचे 22वें पुस्तक प्रकाशित जाता हाचो आमकां अभिमान आसा। बाय वैष्णवी रायकर हिचे हे पुस्तक लोकार्पीत करतना
व्हड अभिमान जाता, कारण हे अस्तुरेन नानापैत जावन वचपी जी उखाण्याची परंपरा आहा ती जिती दवरपा खातीर खूप मोलादीक असो वावर केल्लो आसा. पयले फावट ज्या वेळार बाय वैष्णवी आपले ह्या पुस्तकाचे गाठफल उखाण्यांचे ह्या पुस्तकाचे हस्तलिखित घेवन म्हजे कडेन पावली, भूमी प्रकाशना कडेन पावली, तेन्ना तिने जे तरेन त्या पुस्तका संबंधाचे उमाळे व्यक्त केले, तेन्ना तिणेन घेतिल्ली मेहनत, तकालस आणि काम करपाची पद्धत म्हाका खूप भावली. त्या पुस्तकाचेर तिणेन जेन्ना सांगलें तेन्ना ती म्हणपाक लागली, सर म्हाका खंयचेय परिस्थितीन हे पुस्तक जाता तितले बेगीन प्रकाशीत करपाक जाय. हांवें म्हणलें काय हरकत ना, कामाक सुरू करया. काम सुरू जावचे पयलींच कोविड-19 महामारीक लागून पुराय देश लॉक जाल्लो आनी ताका लागून हें पुस्तक कांय काळा खातीर सामकें बंद उरलें म्हणलें जाता. तेजें कार्य पूर्णपणान ठप्प जालें. पुस्तक टायप सेटिंगा खातीर बाब अमित ठाकूर देसाय हाचे कडेन पावले तेन्ना ताणें कामाक सुरवात केली, पूण काम मुखार वचनासलें. प्रत्यक्षात ताचो प्रेस आसलो, तो प्रेस बंद आशिल्लो. ताचो कॉम्प्युटर थंय आशिल्लो, थंय महामारीक लागून कांय पेशंट आशिल्ले, त्या पेशंटाक लागून म्हाकाय थंय वचप शक्य जालें ना. अशे परिस्थितीन तांणी साधारण 4 म्हयन्या उपरांत परत कामाक सुरवात केली आनी आयज पुस्तक रुपान हें गाठवल उखाण्यांचे तुमच्या मुखार येता हाचो म्हाका सार्थ अभिमान आसा. हें पुस्तक जेन्ना तुमच्या हातान पडटलें तेन्ना ताच्या स्वरुपा वयल्यान तुमच्या लक्षांत येतलें की बाय वैष्णवी रायकर हिणें हें पुस्तक तयार जावचे खातीर कितली मेहनत घेतली, कितलें काम केलां, कितली तकालस केली. ह्या पुस्तकांत कांय उखाण्यांची संकलनां जाल्लीं आसात. थोडीशीं आसूं येतात. तुमकां दिसतलें कदाचित हेज्याकूय खूब उखाणी उरल्यात संकलीत जावपाचे. सत आसा. पण ताणें सत्तरी, दिवचल, काणकोण, केपें सारकिल्ल्या गांवगिऱ्या वाठारांत वचून जी उखाणी संकलीत केल्यात त्या ताच्या कामाक तोड ना. ताणें जी मेहनत घेतल्या ती मेहनत आयज गाठवल उखाण्यांचे ह्या पुस्तकाच्या रुपान लोकार्पीत जाता हाचो ताका आनी भूमी प्रकाशनाकय अभिमान आसा. गाठवल उखाण्यांचे ह्या पुस्तकाची रचना करतना बाय वैष्णवी बारीकसाणेन त्या पुस्तकाचो अभ्यास केला, खोलायेन अभ्यास केला. ताची वर्गवारी, उखाण्यांची वर्गवारी केल्या. दादल्यान घेवपाची उखाणी, बायलेन घेवपाची उखाणी, त्या शिवाय मागीर संकलीत केल्ली उखाणी आसा. ही उखाणी केल्या उपरांत हे अस्तुरे कडेन साहित्या कडेन पळोवपाची एक वेगळी नदर आसा हें म्हज्या लक्षांत येयलें. बाय वैष्णवीन हें कार्य जर अशेंच फुडें दवरलें जाल्यार गोंयच्या साहित्यकारां मदीं एक नवें नांव परजळीत जातलें तें बाय वैष्णवी रायकर हिचें हातून मात्तूय दुबाव दिसना. इश्टानो, ह्या कार्यावळीचें प्रास्तावीक करतना हांव इतलेंच म्हणन की भूमी प्रकाशनाक कोंकणी साहित्य मळाचेर योगदान दिवपाची संद ज्या ज्या साहित्यकांनी आयज मेरेन दिल्या तातूंत डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर, डॉक्टर प्रकाश पर्येकर, डॉक्टर प्रकाश वज्रीकर ह्या नामनेच्या साहित्यकारां वांगडा बाय वैष्णवी रायकर हिची भर पडल्या आनी तिची नवी पुस्तक आयज बाजारांत येता हाची म्हाका खूब खोस भोगता. बाय वैष्णवी, ह्या पुस्तका खातीर तुका परबी. हें पुस्तक टायप सेटिंग करतना अमित ठाकूर देसाय हांणी जी मेहनत घेतल्या ती पुस्तक वाचतना तुमच्या लक्षांत येतली. तशेंच हें पुस्तक छापणावळी खातीर इम्प्रेशनान जी आमकां आदार केला आनी ह्या पुस्तकाचे सुंदर सोबीत अशी छापणावळ करून दिली ते खातीर भूमी प्रकाशन ह्या दोनूय आस्थापनांचे देव बरें करूं अशें म्हणटा. आनी ही कार्यावळ ऑनलायन घडोवन हाडचे खातीर बाय वैष्णवी रायकर हिणें जी तकालस घेतल्या, मेहनत घेतल्या ते खातीर ताका परबी देव बरें करूं. देव बरें करूं जेलू सर.
कारण तुमकां मेळटा. वैष्णवीबाईन जी तकालस काढल्या ती तुमकां भावल्या आणि तुम्ही तातूंतल्यान ती व्यक्त केल्या. आणि अशे तरेचें पुस्तक काडटना कितलो त्रास जावं येता, कितले तकालस घेवची पडटा हें तुमकां बेस बरे तरेन खबर आसा, देखून तुमी परबी ताका भेटयल्यात. हांव मागता हे वेळार कार्यावळ मुखार व्हरतना बाय खुशी प्रभुदेसाय हांचे कडेन की आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे, ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ लेखक, लोकवेदाचे जाणकार भोवमानेत विनायक विष्णू खेडेकर हांची वळख आमकां करून दिवची. बाय खुशी प्रभुदेसाय. लोककला, लोकसंस्कृती यासाठी भरीव योगदान क्षेत्रीय अभ्यासासाठी गोव्याच्या खेव्या वाड्यातून ब्रह्मंती सोबतच भारतातील बहुतेक राज्यातून अभ्यास दौरे, भारत सरकारचे सांस्कृतिक प्रतिनिधी म्हणून केलेला परदेश प्रवास, ह्यात ताश्कंदेतून एका महिन्याच्या आशिया खंडातील रशियासह न्यूयॉर्क व दक्षिण अमेरिकेतील काही देशांचा समावेश, भारत सरकारची विविध मंत्रालये, विभागीय सांस्कृतिक केंद्र, भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद ICCR, संगीत नाटक अकादमी, राष्ट्रीय नाटक विद्यालय NST, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय सांस्कृतिक केंद्र, प्रसार भारती अशा संस्थांच्या समित्वावर सदस्य म्हणून योगदान. लोकसंस्कृती लोककला ह्या विषयावरील संशोधनात्मक ग्रंथासह 16 पुस्तके प्रसिद्ध. गोवा शाईनचा सांस्कृतिक पुरस्कार, महाकवी कालिदास पुरस्कार, रंग सन्मान पुरस्कार, कृष्णदास सामा यासह गोवा व पुणे विद्यापीठ, गोवा व बाहेरील राज्यातील विविध संस्थांकडून सत्कार, सन्मान, मानपात्र अशा स्वरूपात गौरव, महाराष्ट्र राज्य गोमंतक मराठी अकादमी आणि कला अकादमी यांचे साहित्य पुरस्कार. बाय खुशी, खूप सुंदर अशा उतरांनी तुम्ही विनायक बाब खेडेकरांची वळख करून दिल्ली आसा. कारण तुम्ही सगळी जाण जाणात विनायक विष्णू खेडेकर हांची वळख करून दिवपाक कितलोसोच वेळ लागतलो, पूण थोड्याशा मोवाळ अशा उतरांनी ताणें सुरबूस अशी वळख करून दिल्ली आसा. देव बरें करूं बाय खुशी प्रभुदेसाय. एक गजाल हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां, कारण पयलींच सांगल्यार नाउमेद जावपाची. देखून आयच्या ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे आमचे मदीं सद्याक ते ऑनलायन नात, कारण तांची घरकान्न खूब बरी ना आनी सद्याक हॉस्पिटलान आसा. म्हणटकीर तांचे सांगाताक भोवमानेस्त खेडेकार सर तांच्या सांगाताक हॉस्पिटलान आसात आनी तांकां ऑनलायन येवप शक्य ना. देखून आमी तांचो एक बारीकसो व्हिडिओ 2 मिनटांचो करून घेतला. जाता जाल्यार आमी तुमचे मेरेन पावोवपाक सोदतात. वयर सकयल जाल्यार दिलगिरी पयलींच व्यक्त करता आनी तुमी आमकां सगळ्यांक सांबाळून घेवचें. हें पळयात, भोवमानेस्त विनायक विष्णू खेडेकार सर गांठवल सोडयता. पामरे भितर अशे तरेन गांठवल बांदला आनी ह्या गांठवला भितर एक ओल्ली आसा आनी त्या ओल्ले भितर हें गांठवल उखाण्यांचें हें पुस्तक आसा. आनी मुखेल सोयरे आयचे ह्या पुस्तकाचें लोकार्पण करतात. तें पुस्तक काडून ताणें बाय वैष्णवीच्या हातान दिला आनी खऱ्या अर्थान आतां लोकार्पण जाल्लें आसता. पुस्तकाचें नांव आसा गांठवल उखाण्यांचें. आनी ह्या वेळार हांव परबी भेटयतां बाय वैष्णवी बायक. आनी परत एक फावट विनायक विष्णू खेडेकर सराक देव बरें करूं म्हणटा. हें पळयात लोकार्पण जाल्लें आसा. सगळ्या कडेन मागता ताळयांनी तांचें स्वागत करचें. हे अशे तरेचें हें गांठवल उखाण्यांचें ओल्ल्या भितर दवरलां. वेगळेच पद्दतीन आयज अशे तरेचें हें लोकार्पण विमोचन जाता. हें दुसरें पुस्तक बाय वैष्णवी रायकराचें आनी परत एक फावट तांकां परबी फावतात. देव बरें करूं सर. तुमी खरीच तकालस घेवन अशे तरेन, देव बरें करूं सर. डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर सर, तुमी तुमच्या हातान लोकार्पण केल्लें आसा आनी तशेंच भुमी प्रकाशनाचे प्रकाशक भोवमानेस्त जिलूबाब, तुमी ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन केल्लें आसा आनी खऱ्या अर्थान आयज हें प्रकाशन जाल्लें आसा, जैतिवंत जाल्लें आसा. हांव तिगांयची परत एक फावट नांवां घेना, पूण तिगांकय परत एक फावट भुमी प्रकाशीन आनी बाय वैष्णवीचे वतीन देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं सगळ्यांक. बाय वैष्णवी रायकर हांणी बरयल्लें गांठवल उखाण्याच्या पुस्तकाचो लोकार्पण करपाचो भोवमान अशें म्हणटा म्हजे सारक्या मनशाक मेळ्ळो. खूब आनंद जालो.
हांव सदांच म्हणटा की प्रत्येक प्रांताची न्ही त्या एका वाठाराची थंयच्या जमातींची स्वताची अशी एक संस्कृती आसता आणि ही संस्कृती उखाण्यातून भायर येता. उखाणे म्हणजे फकत उतरां न्ही, तर त्या उतरां फाटल्यान त्या थंयच्या लोकांची जीण ही त्या उखाण्यातून भायर येता आणि ताका लागून ताका एक लोकवेदांत हाकाय एक वेगळो जागो आसा. आणि हांवें प्रस्तावनेत थोडें म्हणा, पण तुवें अत्यंत प्रामाणीकपणान खंयच्याय गोश्टी कडेन खंयच्याय कामा कडेन मनीस जितलो प्रामाणीक आसता तेन्ना तातूंतल्यान जें कितें निर्माण जाता तें अतिशय बरें जाता. म्हाका इतलेंच सांगपाचें, तुमकां हांव अभिनंदन करता, शुभेच्छा दिता आणि ताचे बरोबर तुम्ही हाचे फुडें हांवें प्रस्तावनेत म्हणत तेंच परत सांगता की थंयच्या क्रिस्तांव गावडे भावांच्यो काही अशी जुनी उतरां, काही तांच्या लग्नांतल्यो खबरी म्हणजे गांठवालाशी संबंदीत आशिल्ल्योच अश्यो अशे भशेच्यो जर तुमी केल्यो जायत म्हाका खूब आनंद जाता. तुमकां देव बरें करूं. आनीक हाचे फुडें तुमच्या हातून अशा प्रकारची वेगळ्या वेगळ्या लोकवेदा संबंधीचे वाङ्मय घेवन, हांव लोकवेदाचो अभ्यासक आशिल्ल्यान हांव त्याच विशयाचेर उलयतलो. खूब बरें दिसलें. देव बरें करूं. विनायक सर, विनायक विष्णू खेडेकर सर, देव बरें करूं तुमकां. परत एक फावट प्रेक्षकांक हांव सांगपाक सोदतां, ह्यो सगळ्यो तांत्रीक गजालींतल्यान आमी अशे तरेचें लायव्ह करपाचो प्रयत्न केला. वयर सकयल खंय कितें फाटीं फुडें जालें जाल्यार तुमी आमकां माफ करचें, पदरान घेवचें. आनी कार्यावळीच्या फुडल्या भागा कडेन येता आसतना हांव मागतां की आयच्या ह्या कार्यावळीचे मानाचे सोयरे डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर हांची वळख करपा खातीर मागतां बाय वैष्णवी पर्रीकर हांचे कडेन. बाय वैष्णवी पर्रीकर. डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर एक संवेदनशील कवी, प्रयोगशील एकांकीकार, वास्तववादी नाटककार, भुरग्यांचे मानसशास्त्र समजुपी, बालसाहित्यिक आणि व्यासंगी समीक्षक म्हणून नाव जोडलां. साहित्य सेवे खातीर तांणी जायते पुरस्कार जोडल्यात. प्रकाशीत साहित्य, आता केन्ना तरी फातोड जातली, कविता झेलो, हम होंगे कामयाब नाटक, कैदी नंबर 1 नाटक, कुवाडी, एकांकी झेलो, हरी आमचो टेम्पररी नाटक, हांव सायबा मॉडर्न जाता नाटकुली, बाल साहित्य, मुक्ती उक्तांचे कोंकणी कादंबरीतले अस्तुरी प्रतिमा, संशोधन समीक्षा, दमदमादम नाटक, संवसारीक नामनेचे समाज वावुरपी निबंध बाल साहित्य, संवसारीक नामनेचे आस्तुऱ्यो निबंध बाल साहित्य, 21व्या शेंकड्यांतली कोंकणी एकांकी, संपादीत एकांकी झेलो, वळख फुलांची निबंध बाल साहित्य, वळख भाज्यांची निबंध बाल साहित्य, रायटर आणि फायटर रवींद्र केळेकर, संपादित साहित्य समीक्षा, एक चीट मोगाळ आईक, कविता झेलो, 3 मामा एक ड्रामा नाटक, साहित्यधारा साहित्य समीक्षा, 5 कोंकणी नाटकुली बाल साहित्य, ओपिनियन पोल कोंकणी चळवळीचे पहिले पर्व संशोधन समीक्षा, एका साहित्य साधकाची संपादित साहित्य समीक्षा, समाज भासविज्ञान, भाषिक अध्ययनाचे आवरिल्ले शास्त्र भासविज्ञान, भौमान आणि पुरस्कार, कोंकणी भाषा मंडळाचो सर्गेस्त रॉक बारेत यादस्तीक साहित्य पुरस्कार 2009, गोवा कोंकणी अकादमीचो उत्कृष्ट ग्रंथ साहित्य पुरस्कार नाटक विभाग 2010, फोंडा जेसीचो यूथ आयकॉन पुरस्कार साहित्य सेवे खातीर 2010, पार्वतीबाई चौगुले महाविद्यालयाचो उत्कृष्ट शिक्षक पुरस्कार 2010, सर्गेस्त मेघश्याम नायक यादिस्तीक युवा साहित्य पुरस्कार 2012, सर्गेस्त सविता सदानंद खानोळकार यादिस्तीक नाट्य लेखन पुरस्कार 2012, कला आणि संस्कृती संचालनालयाचो युवा सृजन पुरस्कार साहित्य सेवे खातीर 2014, विजयानंद ज्ञान प्रसारक संस्थेचो विद्यार्थी सन्मान 2016, उर्मी प्रकाशन औरंगाबादचो राष्ट्रीय उर्मी काव्य पुरस्कार 2018, पार्वतीबाई चौगुले महाविद्यालयाचो उत्कृष्ट शिक्षक पुरस्कार संशोधन खातीर 2018, सर्गेस्त पद्मजा माणिकराव नायक गावणेकर संशोधन पुरस्कार संशोधन प्रपत्रा खातीर 2018,
TMA फाउंडेशन मणिपाल हांचो राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार साहित्यधारा 2019. बिंब म्हयन्याळ्यात आस्वाद मोलावणी ही सदरा भांगरभूंय या दिसाळ्यात साहित्य प्रवाह हे जाल्यार मराठी दैनिक गोवन वार्ता हातून वाचू आनंदे अशी सदरां चलयल्यात. तांची राज्यस्तरीय राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय परिसंवादनीची संशोधात्मक पेपर सादर केल्यात. 2011 वर्सां जपानात टोक्यो शारांत जाल्ल्या जाल्ट जॅपनी असोसिएशन ऑफ लँग्वेज टीचर हे आंतरराष्ट्रीय परिशदेत सहभागी जावन गोवन लँग्वेज अँड कल्चर ह्या विशयाचेर प्रपत्र सादर केला. टोक्योतले वासेदा विद्यापीठ तशेंच सोफिया विद्यापीठ ह्या संवसारांतल्या नामनेच्या ज्ञान केंद्राक भेट दिवन थंय चलपी भाशीक अध्ययन आणि संशोधन कार्याचो अभ्यास केला. सध्या गोंय विद्यापीठाचे कोंकणी विभागात सहयोगी प्राध्यापक म्हणून कार्य करतात. देव बरें करूं बाय वैष्णवी पर्रीकर. आणि हे वेळार आयच्या ह्या कार्यावळीचे मानाचे सोयरे गोंय विद्यापीठांतल्या कोंकणी विभागाचे व्याख्याते डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर सरा कडेन हे वेळार हांव मागतां की ताणें ह्या पुस्तकाचेर आपलें उलोवप करचें. सर हनुमंत सर. नमस्कार सगळ्या मानेस्तांक मना काळजांतल्यान नमस्कार करता. इश्टानो, वैष्णवी प्रितेश रायकर हांच्या गाठवल उखाण्यांचे ह्या पुस्तकाच्या लोकार्पण सुवाळ्याक आमच्या मदीं हांगासर उपस्थित नासले तरी लेगीत कळत नकळत जांचो आशीर्वाद आसा ते आयच्या ह्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे लोक साहित्याचे ज्येष्ठ अभ्यासक आदरणीय विनायक बाब खेडेकर, भूमी प्रकाशनाचे जाळवणदार म्हजे इश्ट आणि साहित्यीक जिलूबाब गांवकर, कवयित्री आणि या उखाण्यांची रचना जाणी केल्या म्हजी विद्यार्थिनी वैष्णवी प्रितेश रायकर आदीचे नम्रता, वर्धा डिजिकॉमचे जाळवणदार आणि आमचे इष्ट शिक्षक रघुवीर बाब देसाई, म्हजी वळख करून दिवपी वैष्णवी पर्रीकर, उपस्थित आशिल्ले वैष्णवी खुशी प्रभुदेसाय, वैष्णवी रायकर हांचे घरकार प्रितेश बाब रायकर, ह्या व्हर्च्युअल माध्यमांतल्यान गुगल मिटाच्या माध्यमांतल्यान ह्या लोकार्पण सुवाळ्याक उपस्थित आशिल्ले सगळे रसीक. एक मनशाचो उल्लेख करपाक सोदता. कोची म्हणजे केरळा साकून आमचे मदीं आसा ज्येष्ठ कवी साहित्यीक RS भास्कर बाब. प्रातिनिधीक स्वरुपान तुमचो उल्लेख करता आणि फुडें सरता. भावांनो आनी भयणांनो, कोंकणी साहित्याच्या मळाचेर विंगड प्रयोग आयच्या काळान जायत येयल्ले आसा, जायत आसात. कोंकणी भास म्हणटा आसतना कोंकणी भास ही फकत निखटी भास नासता, ती एक सांस्कृतिक अधिष्ठान आसता. अशें म्हणटात की लँग्वेज इज अ रोड मॅप ऑफ कल्चर. म्हणजे संस्कृताय खंयच्यान खंय पावल्या, खंय गेल्या हाजो सोद जर आमकां घेवपाक जाय जाल्यार आमी भाशेच्या आदारांतल्यान तो सोद घेवपाक सोदता किंवा सोदू येता. आमच्या संवसारांतल्या साबार भाशेन ताजी म्हण एक संस्कृताय आसा. संस्कृताय म्हणजे कितें? संस्कृताय ही अन्न संस्कृतायेंतल्यान दिश्टी पडटा, संस्कृताय ही वस्त्र संस्कृतायेंतल्यान दिश्टी पडटा, संस्कृताय ही घर संस्कृतायेंतल्यान दिश्टी पडटा, तशीच संस्कृताय ही भाशीक संस्कृतायेंतल्यानूय दिश्टी पडटा. मानववंशीय नदरेंतल्यान आमी सगळ्या भासांचो आनी सगळ्या संस्कृतायेंचो अभ्यास करूं येता आनी तातूंतल्यान आमकां लोकांनी लोकहिता खातीर, लोकांच्या भल्या खातीर आणि लोकांच्या उत्कर्शा खातीर एक विशिष्ट पद्धतीची जी रचना केल्ली आसा मौखिक परंपरेंतल्यान, तातूंतल्यानूच त्या भाशेची एक मौखिक परंपरा आनी ताची स्थित्यंतर आमच्या दोळ्यां मुखार आमकां दिश्टी पडटा. ह्या अनुशंगान जर आमी कोंकणी भाशेचो सोद घेतलो इश्टानो जाल्यार सादारण 8व्या ते 9व्या शेंकड्यान महाराष्ट्री नांवाच्या प्राकृतांतल्यान कोंकणी आणि मराठी अशा दोन भयण भासांचो जल्म जालो.
आणि 10व्या 11व्या 12व्या 13व्या ह्या शेंकड्यांनी आमकां मौखिक परंपरेची स्थित्यंतरां कोंकणीची दिश्टी पडटा. आणि हे मौखिक परंपरे भितर लोक नाच आसूं, लोकगीत आसूं, म्हणी, ओपारी, उखाणी, म्हणजे जिविताचे जे संचित आसा, अनुभव आसा, ते मौखिक परंपरेंतल्यान एका पिळगेंतल्यान फुडले पिळगे मेरेन पावोवपाची ही जाणटेल्यांची कितली सोबीत सुंदर आणि क्रांतिकारी येवजण आशिल्ली ती पळयात, जाका लागून आयज सुद्धा खास करून हिंदू संस्कृतायेमदी किंवा हिंदू लोकांमदी लग्न सुवाळ्याच्या वेळाचेर विंगड विंगड पद्दतीन होळयो म्हणात वा अशा तरे उखाणी घेवपाची परंपरा जी आसा ती म्हणात, अशा तरेचे एक संचित, एक दायज, एक खजानो आमचे मेरेन पाविल्लो दिश्टी पडटा. कोंकणी लोक साहित्याच्या संदर्भात जायत्या जाणकारांनी अभ्यास केल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. तातूंत आतांच उल्लेख केल्ले आनी मुखेल सोयरे म्हणून हे कार्यावळीक उपस्थित आशिल्ले विनायक बाब खेडेकर, डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय, डॉक्टर जयंती नायक, प्राध्यापक श्याम वेरेकार, जिलूबाब गांवकार, ज्यांनी स्वता रणमाल्या ह्या लोकनाट्याचेर खूप मोठो संशोधनाचो वावर केल्लो आसा. हांव जाल्यार सदांच तांकां म्हणटा की पीएचडीच्या पावंड्या वयलो तुमचो वावर आसा, दुर्दैवान तुमकां पीएचडी मेळूं शकना, कळत नकळटाच समस्त वाचकांनी आणि अभ्यासकांनी तुमकां पीएचडी दिल्याच आसा, इतलो मोठो वावर तुमी केल्लो आसा. आणि हे फाटभुंयेचेर हांव जेन्ना वैष्णवी प्रितेश रायकर हांच्या गांठवल उखाणाचे ह्या पुस्तकाचो जेन्ना विचार करता इश्टानो, तेन्ना नदरेक भरता तें अशें की हातूंत लागीं लागीं 222 उखाणी आसा जी तेणी स्वता रचिल्ली आसा. म्हणजे ताजो सुद्धा एक व्यवस्थित विभाग केल्या. म्हणजे पळयात, न्हवऱ्यान म्हणपाची व्हंकले खातीर उखाणी, व्हंकलेन न्हवऱ्या खातीर म्हणपाची उखाणी, दोगांयनी एकामेका खातीर म्हणपाची उखाणी, आणि म्हणींचेर आदारीत उखाणी. म्हणजे म्हणी आनी ओपारी ज्यो आसा कोंकणींतल्यो तांचो आधार घेवन ताणें आपल्या भितर जी कवीची प्रतिभा आसा, सर्जनशीलता जी आसा, तिजो आधार घेवन तेणी तशा पद्दतीची उखाणी रचिल्ली आसा. म्हणजे न्हवऱ्यान म्हणपाची 62, व्हंकलेन म्हणपाची 68, दोगांयनी म्हणपाची 58 आणि म्हणींचेर आधारीत 40 उखाणी, म्हणजे वट्ट 222 उखाणी तांणी स्वता रचिल्ली आसा. आणि ह्या पुस्तका भितर संकलित उखाण्यांची संख्या जी आसा ती 50. आता जिलबाबान सांगले की ताणी अख्ख्या गोंयांत भोंवून वेगवेगळ्या जाणट्या बायलांकडेन संपर्क साधून तांकां उलोवपाक लावन तांचे कडच्यान कांय उखाणी एकठांय केल्या, तेजें संकलन केलां, तें परिशिश्टान मांडलां. जाल्यार अख्ख्या पुस्तका भितर 222 उखाणी स्वरचीत आसा. आणि हाका लागून अशा तरेचें एक भरीव काम, वेगळे तरेचें काम कोंकणी साहित्याच्या संदर्भात ताणें केलां. ताका लागून तुमच्या सगळ्यांच्या उपस्थितीन हांव वैष्णवी प्रितेश रायकर हांचें अभिनंदन करता, ताची तोखणाय करता. इश्टानो, अजाप दिसता की ह्या सान पिरायेचेर, तरणाट्या पिरायेचेर जाणट्यांनी बरोवपाचें साहित्य, आणि तेय मी कशें, जी ओपारी ज्यो आमकां म्हणी, ओपारी वा उखाणी आमचे मेरेन पाविल्ली आसा, ती कोणी बरयल्यात, कोणी रचल्यात हाजो ठाव ठिकाणो लागना. कारण अनामी कशे तरेची बायलां आणि अनामी कशे तरेची आमची भयणुलां जांच्यांनी त्यो रचिल्ल्यो आसा आणि ती आमचे मेरेन पाविल्ली आसा, जाल्यार आयज एक वेगळे रितीन प्रयोगूय जावपाक जाय. आयचें जीवन आसा, आयचे वेगवेगळे प्रश्न आसा, आनी ताका धरून लग्न संस्कृताये भितर, लग्न संस्थे भितर जे वेगवेगळे बदल घडटात ताका धरूनय बी घडी अशा तरेची रचना जावची हो तिजो मानस आसूये. आनी ताका लागून ताणें अशा तरेच्या उखाण्यांची रचना केल्ली आसा. अजाप दिसता ताणीन आपलें हें पुस्तक आसा गांठवल उखाण्यांचें, तें ओपिल्लें आसा कोणाक, आनी तेंय बीन ओपलां उखाण्याच्या भाशेंतल्यानूच, उखाण्याच्या शैलींतल्यानूच. ताणीन आपलो पुरुश जो आसा त्या पुरुषाक उखाण्याच्या शैलींतल्यान हें पुस्तक ओपिल्लें आसा. हांगाय बी तिजी सर्जनशीलता आनी कलात्मकता नदरेक भरता. ती कशी बरयता ती पळया. उतराक उतर जोडून गांठवल हांवें बांदलां, उतराक उतर जोडून गांठवल हांवें बांदलां, तुमकां सगळ्यांक गवाय दवरून वांजेकार रायकार पुरुषाक ओपलां. तुमकां सगळ्यांक गवाय दवरून वांजेकार रायकार पुरुषाक ओपलां. म्हणजे म्हाका हांगासर ह्या भुरग्याची तोखणाय करीनची दिसता की पुस्तक कसल्या कवितेचें न्ही, तर पुस्तक उखाण्यांचें आसा, स्वरचित उखाण्यांचें आसा. अशा वेळाचेर सुद्दां ओपणी करता आसतना आपल्या पुरुषाक ओपलां
आणि त्या पुरुषाच्या आशीर्वादाची जाणविकाय ह्या भुरग्यामध्ये आसा आणि ताका लागून ताची अपुरबायशी दिसता आमकां. इश्टानो, अशे तरेची कितलीशीच उखाणी ह्या विभागांनी आसा. जशें आत्तां तुमकां हांवें सांगलें, न्हवऱ्यान म्हणपाच्या उखाण्या भितर जायती उखाणी आसा, तशी बायलेन म्हणजे चलयेन व्हंकलेन कांय हांव एक रँडमली कांय उखाण्यांची वळख तुमचे मदेन करपाचो प्रयत्न करता, जेणे करून तुमकां ह्या पुस्तका भितर कशा पद्दतीची रचना आसा ती कळची म्हणून. म्हाका 10 मिनटां दिल्ली आसा, आदीच 4-5 मिनटां हांवें घेतिल्ली आसा. कारण म्हळ्यार एकदां लेक्चराक उबो रावलो की एक वर उलोवपाची संवय आसा, इतलो उलोवचो ना हांव, येवपाची कांयच गरज ना. पूण देख म्हणून कांय उखाण्यांची हांगासर देख म्हणून हांव कांय उखाणी हांगा घेता तुमचे मुखार. नेत्रावळी बुडबुड्या तळयेक येतात बुडबुडे. नेत्रावळी बुडबुड्या तळयेक येतात बुडबुडे आणि टिंब टिंब म्हणजे सगळ्या कामात गडबडे आणि टिंब टिंब म्हणजे सगळ्याच कामात गडबडे. तेफळां घालून केलें बरें आमट तीख खतखतें. तेफळां घालून केलें बरें आमट तीख खतखतें म्हणजे टिंब टिंब मात सामकें उठुते म्हणजे टिंब टिंब मात सामकें उठुते. हांवें पोरसांत फुलयल्या सोबीत बाग तरी आमच्या टिंब टिंबच्या नाकार सदांच राग, तरी आमच्या टिंब टिंबाच्या नाकार सदांच राग. अजाप बाई, संडे आसूं वा मंडे. अजाप बाई, संडे आसूं वा मंडे, टिंब टिंब म्हणजे करता सदांच फंडे, टिंब टिंब म्हणजे करता सदांच फंडे. म्हणजे कितल्या बारीकसाणेन निरीक्षण करून दादल्या मनशाच्या स्वभावातले बारकावे तिने आपल्या ह्या उखाण्यांनी शब्दबद्ध करपाचो सुंदर प्रयोग केल्लो आसा. म्हणजे तिणी जे पळयलां, जे समजलां, जे भोगलां आपल्या जिवितांत, त्या सावार गजालीचो हो एक शाब्दीक दिश्टावो आसा इश्टानो. जो मेरेन खंयच्याय गजालीक तूं काळीज दिना, त्या गजाली भितर रिगना, तो मेरेन ती गजाल तुका प्रसन्न जावंक शकना. जशें डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय कवितेच्या संदर्भात म्हणटा, कविता म्हळ्यार काळजांतल्या गर्भकुडींतली देवता काळीज दिल्यारूच पावता. म्हणजे ती अशी तरेची देवता आसा, तूं तुजें काळीज ओंपल्या नंतरूच ती तुका पावतली. म्हाका दिसता उखाण्यांच्या ह्या देवतेक जे वैष्णवीन पुजिल्ली आसा ती देवता ताका कळत नकळटा हांगा पाविल्ली आसा आनी ताका लागून इतल्या सोबीत सुंदर उखाण्यांची रचना ताजे कडच्यान जाल्ली आसा. म्हणींचो वा ओपारींचो वापर करून एक दोन हांव देखी घेतात जी उखाणी तांणी बरयल्या ताजेर. सुपातूय धरना वल्लेतूय धरना. सुपांतूय धरना वल्लेतूय धरना, टिंब टिंब विणे जगप आतां म्हाका कशेंच जमना, टिंब टिंब विणे जगप आतां म्हाका कशेंच जमना. हांगा पळयात फुडें कोंब्याक धापलो म्हण साथ घालपाचो रावना. कोंब्याक धापलो म्हण तो साथ घालपाचो रावना. डॅश डॅशचो मोग हो काळजात म्हज्या मावना, डॅश डॅशचो मोग काळजात म्हज्या मावना. म्हणजे मोगाची वेगवेगळी वलयां, मोगाचे वेगवेगळे आयाम वा रुपां, घोव आनी बायलेच्या नात्या संबंधाचे वेगवेगळे आयाम जे आसा ते ह्या उखाण्यांनी दिश्टी पडटा. म्हणजे म्हाका आनी एक गजाल जाणवता ती अशी, फक्त घोव आनी बायल हांच्या नाते संबंधाच्या संदर्भानूच तिणेन आपल्या उखाण्यांनी बरोवंक ना, जाल्यार अख्ख्या गोंयची एक सांस्कृतीक पार्श्वभूमी कळत नकळटा तातूंतल्यान अभिव्यक्त जाल्ली दिश्टी पडटा. आनी ती सांस्कृतीक आसूं, देव देवस्पणाच्या संदर्भातली गजाल आसूं, अख्ख्या जिवना भितर वेगवेगळे जे पावणे येतात त्या पावण्याच्या संदर्भान आसूं, साबार गजालींचो संदर्भ तिच्या ह्या उखाण्यांनी दिश्टी पडटा. थोडेशें सांगचें जाल्यार कुळदेवीचो संदर्भ तिच्या ह्या उखाण्यांनी येयला, गणपतीचो संदर्भ येयला, सूर्य चंद्र तारे हांचो संदर्भ आयिल्लो आसा, जांबावलेचो गुलाल आसा, कुंकळीच्यो सत्र्यो आसा, त्रिपुरारी पौर्णिमा आसा साखळेची. म्हणजे गोंयच्या संदर्भात एक बायलेक अपेक्षीत आशिल्ले देव देवस्पण आनी आपले घर परिवार हांचो साबार गजालींचो संदर्भ तिच्या उखाण्यांनी येता आसतना जशी सुकणी, सावदा येता, झाडां झुडपां, फुलां फळां, इतलेंच न्हय तर गोंयांत इफ्फी जाता आनी ह्या इफ्फीचो संदर्भ सुद्दां ताच्या एका उखाण्यान येता. हांव एक आव्हान करता वैष्णवीक तिच्या ह्या उखाण्यांक पळोवन की आज फेसबूक, व्हॉट्सएप किंवा अशा पद्दतीच्या इंटरनेटाचो जमानो आसा, तर तातूंतल्यान घोव बायलांच्या नात्याक धरून तुवें उखाणी बरोवची
आणि अशा पद्धतीने एक प्रयोग करतो की विनोदी शैलीची उखाणी, कारण महाराष्ट्रात उखाण्यांची सर्त जाता आणि या सर्तीन लोक ती उखाणी ऐकून सामकी पोटान मुड्डो येयल्ल्या भशेन हांसतात, एन्जॉय करतात. अशा पद्धतीचो प्रयोग गोंयांत जावपाक जाय आणि कांय जाळवणदार जे आमचे कडेन हांगासर उपस्थित आसा ह्या व्हर्च्युअल माध्यमांतल्यान निश्चितच त्या नदरेंतल्यान विचार करतले अशें म्हाका दिसता. इश्टानो, ह्या उखाण्यांनी संकलित केल्ली कांय उखाणी आसा आणि प्रामाणीकपणान, अतिशय प्रामाणीकपणान आपली जी 50 उखाणी जाणट्यांकडच्यान हाडल्या ती तशाक तशी तांणी मांडल्या. तांची उतरावळ, तांची शैली, तांची मोडी, तांची बोली भास ही आसा तशीच दवरून वैष्णवीन 50 उखाणी निमणे कडेन परिशिश्टान मांडल्या आणि ताजे भायर ज्या बायलांकडच्यान, ज्या अस्तुऱ्यांकडच्यान आणि गांवगांवांनी वचून ज्या लोकांकडच्यान ताणीन उखाणे एकठांय केल्यात तांचेय बी नांव प्रामाणीकपणान मांडिल्लें आसा. हे नदरेंतल्यान भारती कुंकळकार हांणी संकलीत केल्ले उखाण्यांचो जलो आमी पळयतात. पूण वैष्णवी रायकराच्या ह्या उखाण्यांच्या झेल्याचो एक गुण म्हणल्यार तांणी स्वरचित उखाणी चडांत चड तातूंत आसा आणि हो तिजो जो वावर आसा तो तिणी सातत्यान मुखार व्हरचो, जेणे करून अशा तरेचें एक भांगराचें पान कोंकणी साहित्याच्या संदर्भात आमकां उक्तें जाल्लें पळोवपाक मेळटलें. वैष्णवी बाई, तुजे मदीं एक प्रामाणीकपण आसा आणि खास करून एखादी गजाल तुवें हातान घेतली म्हणटकूच ती पुरी करपाची तळमळ तुजे मदीं आसा. कारण विद्यार्थी दशेंतल्यान हांव तुका पळयत आयिल्लो आसा आणि तुवें एक गजाल थरयली म्हणटकूच कितल्योय जरी अडी अडचणी आयल्यो, कितलीय मोठी संकटां आयलीं, तरी लेगीत तूं प्रामाणीकपणान आणि कश्टान जिद्दीन ती गजाल जी आसा ती पुरी करपाचो प्रयत्न करतात. आणि म्हाका ह्या तुमच्या सगळ्यांच्या उपस्थितीन वैष्णवीचे घरकार प्रितेश बाब हाकाय बी परबी भेटोवपाक जाय, कारण ताज्या सहकार्या बगर हे काम शक्यच जावचें ना. आमी म्हणटा की खंयच्या दादल्याच्या यशा फाटल्यान एक बायल आसता, हांगासर एका बायलेच्या यशा फाटल्यान दादलो आसा. म्हणून तुमी सगळ्यांनी प्रितेशाक परबी भेटोवपाची गरज आसा. जितले लोक तांच्या फामिलींतले आसा तांच्यांनी हे गजालीची नोंद घेवची की हे कोंकणी साहित्याच्या संदर्भातले न्ही इश्टानो, कोंकणी आणि मराठी अशेंय बी कांय धरचें न्ही. खरें म्हणजे एकंदर आमची जी जीवन शैली आसा, आमच्या वाठार जी कोंकण वाठाराची आसा, भारतीय संस्कृतायेची म्हणा, हिंदू धर्मामधली म्हणा, तर ह्या जीवन शैलीमध्ये या एका संस्कारामध्ये लग्न संस्थेतल्यान घडपी संस्कार जो आसा किंवा विधी आसात किंवा परंपरा आसात घरात नाव घेवपाची, तर त्या परंपरेक जिती दवरपाचो प्रयत्न वा एक आदर्श दवरपाचो की बाबा नव्या पिळगेन सुद्धा हातून लक्ष घालपाक जाय आणि फुडें व्हरपाक जाय. एक लिडिंग फ्रॉम फ्रंट अशा पद्धतीन तिने हे काम हातान घेतिल्लें आसा. तुमच्या परिवाराचे हांव सगळ्यांचे अभिनंदन करता की अशा पद्धतीचो वावर करपाचें मुखेलपण हांगा वैष्णवीन केल्लें आसा आणि हो वावर ताणें असोच मुखार व्हरचो. हांव जाणा ताणें होवयांच्या संदर्भानूय त्या आतां वावर करता, अभ्यास करता. एकूच गजाल ऍड करपाक सोदता, तुका सगळ्यांचे फाटबळ किंवा तेंको आसतलोच, पुणून एकदा ही अशा पद्धतीची संकलनां तूं केली, होवयाच्या संदर्भात संकलनाच आसतली, ताज्या उपरांत ताजें विश्लेशण, ताज्या भितर बायलांचे कशा कशा पद्धतीचे विचार, भावना, तांची कल्पना, तांच्या काळजाचे घालमेल, तांणी सोशिल्लें सगळें दुख्ख कशे पद्धतीन त्या ओवयांनी अभिव्यक्त जाल्लें आसा ताजो शोध जर घेतलो जाल्यार तूं प्राध्यापकीय पेशान आसा, तूं आयज खंय तरी शिकयता विद्यार्थ्यांक, साहित्याचो अभ्यास तूं करता, त्या अनुषंगान त्या दृष्टिकोनांतल्यान ताजो अभ्यास करशीत जाल्यार म्हाका दिसता तुज्या वावराक चड मोल येतलें. कारण दुर्दैवान कांय लोक आसा जांच्यांनी विश्लेशण केलां, अभ्यास केला, पूण जायत्या लोकांनी संकलनां केल्या आणि संकलनां जाल्या तांचो वावर एका विशिश्ट मर्यादे कडेन व्हरून तो योग्य असं म्हणूं येता आमच्यांनी, पूण ताजो खोलायेन अभ्यास जावचो आणि त्या अभ्यासांतल्यान एका विशिश्ट काळाचेर आमच्या बायलांनी, आमच्या अस्तुऱ्यांनी, आमच्या भयणुलांनी जे दुख्ख सोंसलां वा जें जीवन जगलां तें जीवन जें आसा ताज्या संदर्भान कितें तरी नवो शोध लागचो, हो विचार तुजे कडच्यान हे काम तुजे कडच्यान जावची अशी अपेक्षा हांव बाळगितां. इश्टानो, अशाच पद्धतीचें काम फक्त म्हणी ओपारी वा अशा तरेचे लोक साहित्य बरोवपाचें न्ही, तर कोंकणी व्याकरण आसत, कोंकणीच्या संदर्भान एक नव्या पद्धतीचे टूल्स, टिचींग टूल्स तयार करप, अशा पद्धतीचो वावर ह्या कोविड महामारीच्या काळान जाल्लो आसा, लोक करतात. वर्धा डिजिकॉमाचे रघुवीर बाब हांणी सुद्धा ज्या पद्धतीन हें सगळें सुरू केल्लें आसा ते तातूंतल्यानूच ब्लेसिंग इन डिसगायज अशें जें म्हणटात, म्हणजे जेन्ना जेन्ना संकटां येतात ती संकटां आपले भितर एक संद घेवन येता आणि त्या संदेचो फायदो घेवन ते भांगर करचे त्या खिणाचे,
हे काम आम्ही करता आणि तशाच पद्धतीचे काम कोंकणी भाषा मंडळ करताना आमकां दिश्टी पडटा. विश्व कोंकणी केंद्र जाणे कोंकणी रंगमाचेचो इतिहास म्हणून एक मोठो ग्रंथ आमचे कडल्यान बरोवन घेतला. हांवूय त्या वावराचो एक घटक आसा आणि तातूंत लोकसाहित्य लोकनाट्य हांचो बी अभ्यास जाल्लो. सार्थ नावाची एक संस्था अविता जॉन आणि ताजे बाकीचे तुळशी बाकीचे सगळे वांगडी आसा ती कोंकणी व्याकरणाच्या संदर्भात शिक्षणीक एक टूल्स तयार करपाक फाटीक लागिल्ली आसा. गोवा विद्यापीठाच्या संदर्भात हांव जेन्ना जॉईन जालो तेन्ना लक्षात आयलें की डॉक्टर प्रकाश पर्येकार आणि वेगवेगळे उपक्रम जे आसा ताजी सुरवात केल्ली आसा आणि तातूंत लिंग्विस्टीक सर्वे ऑफ गोवा अशा नावाचो एक मोठो प्रकल्प आसा. त्या प्रकल्पान कितलेशेच लोक इन्वॉल्व जातले, मोठो वाव जातलो आणि लिंग्विस्टीक सर्वे ऑफ इंडिया अशा पद्धतीचो एक मोठो वाव 9 खंडांनी जसो जाल्लो तशाच पद्धतीन गोंयच्या वेगवेगळ्या समुदायाची बोली, त्या बोलीची वैशिष्ट्यां वा ताज्यो खाशेलतायो साबार गजाली ज्यो आसा त्यो एकठांय करून एक पिळगी जी वता त्या पिळगे वांगडा तेजी बोली वता, तेजी उतरावळ वता, ती प्रिजर्व ती दवरून विद्यापीठ स्तराचेर ताजें डॉक्युमेंटेशन करून ताजेर अभ्यास जातलो जेणे करून पेडणे साकून काणकोण आनीक वास्को साकून कुळ्या मेरेन जी विविधताय दिश्टी पडटा भाशीक पावंड्याचेर आमकां तिचें संकलन जातलें. तशाच तरेचो एक मोठो वाव तुवें ह्या गांठवल उखाण्याच्या ह्या पुस्तकाच्या माध्यमांतल्यान केल्लो आसा. म्हणून ह्या समयाचेर हांव तुका परत एकदा सगळ्यांच्या वतीन परबी भेटयता आनीक एक गजाल वता वता सांगता. अशें म्हणटात द कम्युनिटी which forget their past don't have future. You can say any country, any community which forget their past, they don't have future. म्हणजे आम्ही तुम्ही सगळे जाण देशीक पावंड्याचेर सुद्धा विचार करूं येता. जे जे कोण आपलो इतिहास विसरतात, जे जे लोक आपली हिस्ट्री विसरतात, आपलो पास्ट भूतकाळ विसरतात, तांकां बरो फुडार आसूं शकना. इतिहासाच्या अनुभवांतल्यान वर्तमान काळात स्थिर जावन आमी भविष्याचो वेध घेवपाक जाय. अशें केल्यारूच जाल्यार म्हाका दिसता आमी ह्या संवसारान आमची म्हणून एक संस्कृती आसा, आमचें म्हणून एक जीवन आसा, आमची म्हणून एक जीवन शैली आसा अशें म्हणून ताट मानेन उबे रावून सांगू शकतले. आणि ताजी सुरवात ह्या 21व्या शेंकड्याच्या आरंभाक आमी सगळ्यांनी केल्ली आसा आणि ताजी एक ताजें मुखेलपण जें आसा ते वैष्णवी रायकर आनी ताज्या सारकिल्ल्या लेखकांनी आनी लेखिकांनी केल्लें आसा. म्हणून हांव ह्या सगळ्यांक परबी भेटयता, शुभेच्छा दिता आणि वैष्णवीक सांगपाक सोदता की कसलेंय जर मार्गदर्शन तुका जाय आसलें ह्या मळाचेर जाल्यार आमी तुमच्या फाटल्यान आसतलो आणि तुजे घर परिवार तुज्या फाटल्यान आसतले. फरक इतलोच की जिद्द सांबाळ आनीक सैम संस्कृती आणि सृजन ह्या साबार गजालींक तुजे पासून पयस वचपाक दिवं नाका. परत एकदा शुभेच्छा. आणि म्हाका ह्या कार्यक्रमांत तुवें जोडून घेतलो ताका लागून भूमी प्रकाशन, वर्धा डिजिकॉम आणि वैष्णवी प्रितेश रायकर हांकां हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आणि हांगासर थांबता. तुम्ही सगळ्यांनी म्हाका बारीकसाणेन आयकलो म्हणून धन्यवाद. ओब्रिगाद. चोपडेकर सर, देव बरें करूं. खूब सुंदर आणि सोबीत अशा उतरांनी आणि खूब बारीकसाणेन तुम्ही या पुस्तकाचे विवेचन केल्लें आसा. परत एक फावट हांव बाय वैष्णवीच्या वतीन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आणि तुम्ही वैष्णवी बायच्या घोवाचें नांव घेतलें देखून म्हाकाय बी दिसता की तुम्ही जी एक उखाणे म्हणून दाखयलें तेंच हांव परत रिपीट करता आणि तातूंत प्रितेशाचें नांव घालता म्हणटकीच तें इल्लेशें बरे तरेन कळटलें. नेत्रावळी बुडबुड्या तळयेक येतात बुडबुडे, नेत्रावळी बुडबुड्या तळयेक येतात बुडबुडे आणि प्रितेश म्हजे सगळ्याच कामाक गडबडे, आणि प्रितेश म्हजे सगळ्याच कामाक गडबडे. आनीक एक घेता. सगळ्यांचें बरें जावं म्हूण देवाक घातलें घाराणें, सगळ्यांचें बरें जावं म्हूण देवाक घातलें घाराणें, प्रितेशाचो आदार मेळचो म्हूण देवा लागीं मागणें. अशे तरेची ही उखाणी वैष्णवीबाईन बरयल्यात आणि ताजे आयज पुस्तक रुपांतल्यान प्रकाशन जाता, उक्तावण जाता, विमोचन सुवाळो जाता. अशा वेळार सगळ्या परस चडांत चड जर खोशी जर कोणाक आसत जाल्यार ती म्हळ्यार लेखिका कवयित्री बाय वैष्णवी रायकर. आणि ह्या वेळार हांव मागता तांचे कडेन की ताणें आपल्या मनांतल्यो भावना व्यक्त करच्यो आणि आपलें मत आमच्या मुखार उक्तें करचें. बाय वैष्णवी रायकर. हांगा आशिल्ल्या समेस्ताक देव बरें करूं. कितें उलोवचें आनी कितें तें सुचना, पण
तरी लेगीत जो काळजान जे उमेदीचे उमाळे आसात ते सामके खतखतून भायर सरतात. जशी नुस्तीं फडफडून उदकांतल्यान भायर सरतात तशेंच हे उमाळे जे आसात ते खतखतून भायर सरले आसात आनी ते तुमच्या मुखार मांडपाचो हांव प्रयत्न करतां. म्हजी थोडीच उतरां आसात जशें सरान म्हणलें, हनुमंत सरान म्हणलें की आमकां टिचराक आमकां शिक्षकाक खूब वेळ उलोवपाची संवय आसा. पूण तितली वेळ हांव घेवचें ना. थोडेच उतरांनी म्हजें जें मनोगत जें आसा तें व्यक्त करतलें. ऑनलायन जमिल्ले सगळे मानेस्त शिक्षक, विद्यार्थी, म्हजी घरचीं आनी सगळ्यांक नमस्कार. आज म्हजें काळीज खोशयेन उपाट भरून ओत्ता आनी ती खोशी हांव तुमच्या मुखार परगटायतां. म्हजें पयलें पुस्तक मनभवळ जेन्ना उजवाडाक आयलें तेन्ना भोवमानेस्त डॉक्टर भुशण भावे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. तांणी आपल्या भाशणांत म्हणिल्लें, एक पुस्तक काडून ओगी बसपाक जायना. साहित्याक सातत्य उरपाक जाय. आनी तांचीं उतरां म्हज्या मनांत घट्ट उरलीं. पूण खंयचो प्रकार हाताळप हो सोद चालू आसलो. तेन्नाच आमचेच घरचें एक लग्न मुंबयक आसलें. बाब तेजस शिरोडकर हांचे लग्नाक हांव गेल्लें. ते आतां ऑनलायन आसात जाल्यार तेंचेच हितूंतल्यान तेंचे एक मनीस कोणीय आसूं तो तेंचे एक तुमकां प्रोत्साहन कशें मेळटा आनी तितूंतल्यानूच तुमी फुडें वतात. तशे तरेनूच तें जालें. हांणी म्हाका सांगलें आपल्याक कोंकणीनूच उखाणे घेवपाक जाय. ते मुंबय आशिल्ल्यान तांकां चडशे मराठी आसता थंय, पूण ते गोंयकार आनी तांकां कोंकणीन उखाणे घेवप म्हळ्यार खूब वेगळें अशें दिसतालें. म्हणून म्हाका तेणें एक बरोवन दी आपल्याक सादेशें बरयल्यार जाता. आनी हांवें एक ल्हानशें अशें उखाणें तांकां बरोवन दिलें म्हाका जमता तशें. आनी तें जेन्ना हांवें बरयलें तेन्नाच अशें दिसलें की म्हजो जो सोद आशिल्लो खंयच्या प्रकाराचेर आतां हात घालप वा खंयच्या प्रकारान फुडें वचप जे साहित्याचो प्रकार जो आसा आनी तेन्नाच सोद सोंपलो आनी लोकवेदाचो उखाणे हो प्रकार घेतल्यार कसो अशें म्हाका तेन्नाच विचार आयलो. असो विचार मनांत घेवनूच हांव परत आयलें गोंयांत. आनी गोंयान येतकर वेळ वगडाय नासतना हांव सोंपेपणी चड वेळ वगडायना. वेळ वगडाय नासतनाच हांव सगळ्या लायब्ररींनी भोंवलें. सगळ्या लायब्ररीन भोंवून बुकां जितलीं लोकवेदाचेर आसात तितलीं पुस्तकां हांवें वाचलीं. आनी वाचून पळयलें तेन्ना कळ्ळें की उखाणी हो जो प्रकार आसा तो उखाणी प्रकार चड प्रमाणांत आमच्या मुखार येवूं ना. आनी जे आमचे कोंकणी भाशेंत ना ते येवपाची चड गरज आसा अशें म्हाका जाल्यार दिसलें. आनी हांवें बरोवपाक सुरवात केली. उखाणेची 3 विभागणी ज्यो आसात त्यो हांवें स्वता केल्यात हांगा. म्हणल्यार न्हवऱ्यान म्हणपाची, व्हंकलेन म्हणपाची, दोगांनी म्हणपाची आनी म्हणीचेर आदारून उखाणी जी आसात ती हांवें स्वता केल्यात. ह्या पुस्तकाक एक वेगळेपण हाडपाचो हांवें प्रयत्न केला. ते म्हणल्यार सदांच आमी न्हवऱ्याचेर, व्हंकलेचेर आनी दोगांनी म्हणपाची अशे तरेचीच उखाणी आमी चडशी पळयतात. पूण ह्या पुस्तकाक एक वेगळेपण हाडचें अशें मनांत आशिल्लें आनी कितें हाडचें तें सुचना आशिल्लें. तेन्नाच मदींच अशे तरेचो एक विचार आयलो वाचता आसतना, वाचन करता आसतना की म्हणीचेर आदारून उखाणी केल्यार कशीं. आनी म्हजे घरकार जे सदांच म्हाका आदार दितात आनी तेंचो आदार म्हाका सदांच आयुश्यभर आसतलोच साहित्याच्या प्रवासांत. तेणी म्हाका हें सुचयलें की तूं करून पळय, एक प्रयोग कसो करून पळय, जमता जाल्यार पळय. आनी हांवें तें करपाक सुरवात केली. करून करून जवळ जवळ म्हजे कडेन ती 40 जमली. 40 उखाणी जमप म्हणीचेर आदारिल्लीं हें खूब कठीण अशें काम. कित्याक खंयचीय म्हण आमी घेवंक शकनात. कांय म्हणी ज्यो आसात तेजो अर्थूच वेगळो आसता आनी ती आमी उखाण्यांनी घेवपाक मेळनात. ताका लागून प्रत्येक म्हण वाचून अर्थपुर्वक तितूंतल्यान जें कितें मेळटा तेजो सोद घेवन हांवें ती उखाणी रचल्यात. सगळ्योच म्हणी घेवन हांवें ती उखाणी थंय रचुनात. मागीर ही जी 40 उखाणी जाली तेजे फुडें तरी पूण म्हजें मन खूब अस्वस्थ आशिल्लें. बूक म्हजो पूर्ण जावूं ना अशें तरेन दिसतालें, पुराय जावूं ना अशें तरेन दिसतालें. म्हणून हांव आनीक फुडें तरी कितें तरी विचार करपाक लागलें
आनी अशें ठरयलें की मूळ जी उखाणी आसात आमच्या लोकवेदांतली मूळ उखाणी जी आसात ती एकठांय केल्यार कशी वा तांचें संकलन केल्यार कशें कित्याक आमी आमचें जें मूळ आसा आमचो जो जे आमचे भाशेचे वा आमचे लोकवेद जो आसा तो आमचो मूळ आसा आनी त्या मुळांतल्यानूच आमी घडल्यात त्या मुळांतल्यानूच आमची वळख घडल्या आनी तेकाच लागून आनी तेकाच आनी तेकाच लागून हांवें संकलन करपाचें थारायलें संकलन करता आसतना वेगवेगळ्या वाठारांनी हांव भोंवलें खूब कडेन हांव पावलें ज्या गांवांनी हांव केन्नाच पावूना अशे तरेच्या गांवांनी पावलें आनी म्हाका ह्या वाठारांनी भोंवडावपाक वा ह्या वाठारांनी म्हजे बरोबर स्वता म्हजे घरकार येताले खूब पाशेंसावन ते म्हजे बरोबर रावताले आनी तेंचे हांव सदांच देव बरें करूं अशें म्हणटा कित्याक तेंकाच लागून आज म्हाका हो फुडाकार मेळ्ळो आनी आज हें पुस्तक हें तेंकाच लागून येता अशें हांव तुमचे सगळ्याचे सामकार सांगता म्हजी जवळ जवळ 50 संकलनांतली उखाणी आसात तितूंतले एकूच उखाणी हांव तुमकां म्हणून दाखयता सालेलीच्या रस्त्यार धोपारभर धुल्ल आनी घरकाराच्या नांवान गुलाबाचें फूल ह्या उखाण्यांत आपले गांवचें नांव ताचे विशीं भोव कमी उतरांनी वा आपले गांवचे बद्दल जी म्हायती जी आसा वा गांवांत जें कितें आसा तें खूब भोव अशें कमी उतरांनी हांगा व्यक्त जाल्लें अशें दिश्टी पडटा जो म्हजे अशे तरेचे हें मांडप आसा म्हणजे तितून आनी कितें वेगळेपण आसूं शकता पूण म्हाका तशें दिसलें जेन्ना हांव संकलन केली त्याच वेळार म्हाका हें अशें अणभवपाक आयलें फुडें जें आसा कांय प्रसंग जे आसात खूब आसात प्रत्येक गांवांनी जेन्ना हांव भोंवतालें प्रत्येक कडेन हांव वतालें तेन्ना वेगवेगळे प्रसंग म्हाका याद येतात आतां एकूच प्रसंग हांव तुमकां हांगा सांगता तो म्हणल्यार जेन्ना हांव संकलन करपाक सुरवात केली तेन्नाच म्हजो एक आतेभाव जो सांकळे रावता ताणें म्हाका सांगलें की वाळपय ठाणे ह्या वाठारांत म्हादय उत्सव जावपाचो आसा थंय तुका जें कितें जाय तें मेळटलें हांव तशेंच दुसऱ्याच दिसा म्हणल्यार जाता म्हणजे दुसऱ्याच दिसा हांव थंय गेलें आनी थंय जे म्हादय उत्सवाक जे लोक आशिल्ले जे थंय सादरीकरण जातालें तें पळोवन म्हजें मन सामकें भारावल्या भशेन जालें हांव सामकें पिसावल्ल्या भशेन जालें जशें की म्हाका एक खूब खजानोच असो मेळ्ळा खूब भांगर मेळिल्ल्या भशेन तेन्नाच थंय म्हाका बाब तुकाराम गांवकार म्हणून एक मनीस मेळ्ळे तेंचे नांवाची उल्लेख हांव मुद्दम करता कित्याक ते जे आसात ते अनवळखी लोक पूण कित्याक दुसऱ्या मनशाक आपूण लागीं करतलो पूण तरी पूण त्या मनशांनी म्हाका लागीं केलें आनी तेणें सांगलें की तूं सालेली ह्या गांवांत यो आनी थंय पावतकर ताणें म्हाका रघुनाथ गांवकर ह्या मनशाक मेळपाक सांगलें रघुनाथ गांवकर ह्या मनशान वा तेंचे हांव खरेंच उपकारी हांगा आसा की तेणें जवळ जवळ 8 बायलांक एकठांय केली आनी म्हजें काम जें आशिल्लें तें खूब सोंपें केलें ती 8 बायलां एकठांय जालीं वेगवेगळ्या गांवचीं आशिल्लीं ती बायलां तांकां एकठांय हाडून एका जाग्यार तेणी बसयली आनी तेणी सगळ्यांनी म्हाका हो आदार दिलो ही हांव मुद्दम ह्या नांवाची उल्लेख कित्याक करता कितें सोंपेपणी आमी ह्या लोकांचे उल्लेख करनात आनी तेंचे मदीं जी कला आसा तेंचे मदीं जो लोक कलेचो जो एक आदर आसा जो आमी लोकांनी जे शिक्षीत लोक आसात तेणी सांबाळून दवरपाक जाय फुडें हांगा हो सांगपाचो उद्देश कितें आसा जो अणभव जो आसा म्हजो हांवें तुमच्या मुखार हांगा कित्याक मांडला कारण म्हणल्यार संकलन करप ही खूब सोंपी गजाल अशी न्हय जेन्ना हांव अशें गांवांनी भोंवतालें वेगवेगळे प्रसंग आसात जे आतां हांव तुमच्या मुखार मांडूंक शकना पूण तरी लेगीत तुमकां सांगता की संकलन करप ही सादी गजाल न्ही तितून तुमकां खूब पाशें सादचें पडटा पाशें जो पर्यंत तुमचे भितर तयार करनात तो पर्यंत हें संकलन कशेंच जावपाक पावना हें सामकें हांव म्हज्या अणभवांतल्यान तुमकां सांगता जर फुडाराक कोणीय जी आसात जी संकलन करून आपले लोकवेदान समज एक हातभार दिवपाक सोदतात जाल्यार पयलीं म्हणटा तें पाशेंसान काम करपाक शिकात हें खूब गरजेचें संकलना खातीर ज्या लोकांनी म्हाका आदार दिलो जे जाणकारांनी म्हाका आदार दिलो
तांची वळेरी जी आसा जी हांव तुमच्या मुखार हांगा वाचतां आनी तेंचें नांव घेनासतना म्हाका दिसना की हे कार्यावळ पुराय जातली अशी. वनिता नायक, चंद्रावती पागी, नमिता पागी, प्रमिला पागी, सीता पागी, जयंती पागी, लक्षावती पागी, काणकोण खोल, श्री साखळेश्वर हौशी भगिनी संस्कृती संस्था, बार्देस नेरूल, चंपावती गावडे मडकय, जानकी हळदणकार, प्रज्योती राऊळ दिवाडे, हेमा कारेकर नावेली, शेवंती नायक फातर्पा, राजश्री च्यारी साकोर्डा, कांचन देसाय आणि राधा देसाय काकोडे, विश्रांती गांवकार, रुक्मिण कृष्णा गांवकार, रुक्मिण लक्ष्मण गांवकार, चंद्रावती गांवकार, येसू गांवकार, राधिके गांवकार, पार्वती गांवकार आणि रुक्मिणी गांवकार चालेली सत्तरी. हेंचे हांव सदांच उपकारी आसतलें. तशेंच ह्या मनशाक मेळोवपा खातीर जाणी म्हाका आदार दिलो, जाणी म्हाका ही नांवां सुचयलीं वा ह्या गांवान वचून तूं मेळ जाणी म्हाका सुचयलें, तेंची तर वळेरी खुबूच व्हड आसा. जे हांव तुमकां एक अणभव सांगलो तितूंतल्यानूच तुमकां कळ्ळां आसतलें आनी ती वळेरी हांगा हांव सांगप शक्य जायना, पूण तांचे उपकार सदांच म्हज्या काळजांत उरतलेच. फुडें जें आसा ह्या साहित्यांत एक मोलादीक संपत्ती जी आसा ती आमी सांबाळून दवरपाक जाय. आतांच्या आधुनीक युगांत सांबाळून उरप ही भोव गरजेची आसा. आमच्यो होवयो, फुगडी, धालो, उखाणी हे लोकसाहित्य हे आमचे नीज आसा आनी ते आमचे मूळ आनी ती आमची वळख आमी खरीच सांबाळून दवरप आनी ती नश्ट जावपाक दिवप ना हे आतांच्या तरणाट्या पिळगेक तर कळपाची गरजूच आसा. निमणे कडेन पूण विसरप शक्य ना ते म्हणल्यार म्हजे सर भौमानेस्त डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर हांणी म्हाका सदांच म्हज्या साहित्याच्या प्रवासांत म्हाका आदार दिलो, म्हाका प्रोत्साहन दिलें. हांव केन्नाय तेंच्या फुड्यान वतालें तेन्ना ते आपलें कितलेंय काम आसलें जाल्यार ते कुशीक दवरून म्हाका सांग गो नम्रता कितें जालें, कितें हाडलां तुवें आज, अशे तरेन एक उतर जें मायेचें उतर तेंच्या तोंडांतल्यान येतालें तेंच खूब जातालें आनी तोच एक आदार जो आसा तो म्हाका सदांच सरा कडल्यान मेळ्ळो. म्हणून तांचे हांव सदांच उपकारी उरतलें. तशेंच भुमी प्रकाशनाचे जाळवणदार भौमानेस्त झिलू गांवकार सर हांणी दिल्ल्या सहकार्या खातीर तांकांय दिनवास. सराक हांवें परत परत फोन करून ह्या लॉकडावनाचे हितून परत परत सर बूक येवपाक जाय अशे तरेन तांकां परत परत फोन करून हांवें मातशे त्रास दिले जे हे कोंकणी खातीर आपले भाशे खातीर जे आसात ते त्रास जे आसात ते सगळ्यांकूच जातात ती तितून येवचे जे कोंकणी ना ते येवचे तेजे खातीर धडपड जी आसा ती प्रत्येकान करची अशी म्हाकाय जाल्यार दिसता. ह्या पुस्तकाक अभ्यासपूर्ण प्रस्तावना बरोवपी लोक साहित्याचे ज्येश्ठ अभ्यासक भौमानेस्त विनायक बाब खेडेकार हांचे मनाकाळजांतल्यान खेरीत उपकार मानता. विनायक खेडेकर सर आज ते उलोवपाक पावले नात, पूण तरी लेगीत तांचो आशिर्वाद प्रस्तावनेच्या रुपान म्हाका हांगा मेळ्ळा आनी तेंची जी उतरां आसात तेणी जें म्हाका सांगलें की फुडें तूं अशेच तरेन लोकवेदाचेर तुजो अभ्यास करत राव आनी हांव तो करतलेंच. हांव तो केन्नाच खंड पडपाक दिवचें ना. आजुनूय म्हजें चालू आसा, कांय ओवियाचे एक संकलनाचेंय चालू आसा, सो तें पूर्ण केले शिवाय हांव सुशेगाद बसपाचें ना. उखाणी संकलन करपाक ज्या गांवांतल्या लोकांनी तशेंच ज्या मायेच्या लोकांनी म्हणल्यार जाता तेणी जो म्हाका आदार दिलो तो सदांच उरतलो. हांव परत परत तेच उल्लेख करता कित्याक तांकां विसरप शक्य ना आनी तांकांच लागून आज कांय गोश्टी म्हाका कळ्ळ्यात. म्हजी माती, म्हजी जमीन, म्हजे मातयेचो गंध म्हाका जो आसा, जो वास जो आसा तो काळजांत ते मनशाक लागूनच उरला. निमाणे कडेन म्हणपाचें जाल्यार जे म्हजे सूत्रसंचालक जे आसात रघुवीर सर तेंच्या फुड्यान जेन्ना हांव आयलें आनी तांकां सांगलें सर म्हाका अशे तरेन म्हजी कार्यावळ करपाची आसा, सरान एकाच उतरान म्हणलें की तूं कांयच भिनाका, आपूण करतलो.
हेच उतर खूब जाता. तुमकां पयशांची गरज पडना आनी सरान तेंच केलें. आनी आज जी ऑनलायन जी कार्यावळ घडटा ती रघुवीर सराच्या घरा येवन आमी केल्या आनी ती तेंचो आदार जो मेळ्ळो तेकाच लागून ही आमी फुडें पावलीं अशें जाल्यार म्हाका दिसता ही कार्यावळ ऑनलायन घडपाक पावली. म्हणून तांचें हांव सदांच देव बरी कर अशें म्हणटलें. म्हज्या पुस्तकाच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन आमच्या कोंकणी भाशेची वळख, गोडसाण आनी ताका येवपी ह्या मातयेचो गंध लोकांच्या काळजांत रिगचो आनी सदांच अस्तित्वांत उरचो म्हणून हो ल्हानसो प्रयोग तुमच्या मुखार दवरतां. ताचो तुमी स्विकार करतलींच अशी हांव आस्त बाळगितां आनी म्हजी हे 2 उतरां हांगाच सोंपयतां. वैष्णवी बाय, देव बरें करूं. खरेंच मनांतले उत्फर्के तुवें ह्या वेळार आपल्या भावनेंतल्यान व्यक्त केल्यात. ऑनलायन यादस्तिकां भेटोवंक सोदतात ह्या वेळार आमी, पूण ताचे पयलीं ह्या पुस्तकाच्या लेखिके कडेन, कवयित्री कडेन मागता की ताणें रचिल्ल्या 1-2 उखाण्यांचें गायन आमकां करून दाखोवचें. बाय वैष्णवी रायकार. म्हणीचेर आदारून उखाणी. आद हांव नाचतना कोण शिरी फोडिना, ते म्हजे सांगात केन्नाच सोडिना. ताणें केले घोस्ताचे बटाट वडे, दर्यांत वडे तळयेर घडे. तें म्हजें हांवें घेवना वजें कारण, दातूय म्हजें ओठूय म्हजें. जशे 10 पोळे आनी 20 चुळचुळे, तें म्हजें सगळ्याच कामाक हुळहुळे. देव बरें करूं बाय वैष्णवी रायकर. तुम्ही सगळ्यांनी तांच्याच तोंडांतल्यान ही अशे तरेची उखाणी आयकली. खरें म्हळ्यार आमच्यांनी आतां पळयात, एकामेकाक तशें मेळप शक्य ना. कोविडाच्या काळान जरी असले तरी अशे तरेचे ह्यो कार्यावळी आमी घडयतात आनी हातूंतल्यानच एकामेका कडेन मनां जोडपाचो, एकामेका कडेन पावपाचो आमी प्रयत्न करतात. आनी अशा वेळार आयच्या ह्या कार्यावळींतल्यान आमी आयच्या ह्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे, आयच्या ह्या कार्यावळीचे प्रकाशक, आयच्या ह्या कार्यावळीचे आमंत्रीत, तांकां सगळ्यांक आमी तसरिपो भेटोवपाक सोदतात. ह्या वेळार आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे भोमानेस्त विनायक बाब खेडेकार, एक लोकवेदकार, जाणें ह्या पुस्तकाचें लोकार्पण केल्लें आसा. तांकां लेखिकेचे वतीन, कवयित्रीचे वतीन आमी तसरीप भेटयतात. तशेंच आयच्या ह्या कार्यावळीक पुस्तकाचेर उलोवपी भोमानेस्त डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर सर, तुमकांय कवयित्रीचे वतीन, बाय वैष्णवीचे वतीन तुमकां हें तसरीप आनी फूल तुमी व्हडा मनान तें स्विकारचें. तशेंच भुमी प्रकाशनाचे प्रकाशक भोमानेस्त जिलूबाब गांवकर, ह्या वेळार हांव मागतां की तुमी ही तसरीप व्हडा मनान स्विकारची आनी सदांच तुमचो मोग आमचेर अशेच तरेन शिवरीत रावचो. सगळ्यांक परत एक फावट भुमी प्रकाशनाचे वतीन आनी बाय वैष्णवी रायकर हांचे वतीन हांव परत एक फावट देव बरें करूं म्हणटा. आनीक हांव मागतां ह्या वेळार बाय वैष्णवी पर्रीकर ह्या भुरग्या कडेन की ताणें ह्या वेळार उपकाराचें उलोवप करचें. बाय वैष्णवी पर्रीकर. सुवाळ्याचो निमणो खीण म्हणल्यार उपकाराचें उलोवप करप आनी आतां तो वेळ आयला. पयलीं म्हणल्यार आमच्या ह्या कार्यावळीक आशिल्ले मुखेल सोयरे भोमानिस्त विनायक खेडेकार सर हांणी ह्या पुस्तकाक प्रस्तावना बरोवन त्या पुस्तकाक उंचल्या पावंड्यार पावयलें आनी ऑनलायन हाजीर रावन आपलो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण उपकारी. तशेंच आमचे मानाचे सोयरे भोमानेस्त डॉक्टर हनुमंत चोपडेकार हांणी आपल्या मार्गदर्शक उतरांनी पुस्तकाचेर बरें भाश्य केलें आनी आपलो वेळ दिलो म्हण तांचे उपकारी आसतले. ह्या पुस्तकाचे प्रकाशक झिलू गांवकार भुमी प्रकाशन हांणी हें पुस्तक उजवाडाक हाडलें म्हण तांचे उपकार मानता. तशेंच हो सुवाळो ऑनलायन घडोवन हाडपाक ह्या सुवाळ्याचो सूत्रसंचालक सर रघुवीर देसाय, वर्धा डिजिकॉम हांचे तर सदांच उपकारी आसतलेच. बाय वैष्णवी पर्रीकार आनी बाय खुशी प्रभुदेसाय हांणी सुवाळो फुडें व्हरपाक आदार दिलो म्हण तांचे देव बरें करूं अशें म्हणटा. तशेंच ज्या मानेस्तांनी, विद्यार्थ्यांनी, शिक्षकांनी आनी हेर लोकांनी ऑनलायन हाजीर रावन ही कार्यावळ यशस्वी केली म्हण तांचे खेरीत उपकारी उरतले अशें म्हणून सोंपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाय वैष्णवी पर्रीकर. खूब सोबीत अशा सुंदर अशा उतरांनी तुमी उपकाराचें उलोवप केल्लेंच आसा. सगळ्यांची नांवां घेवन जरी सगळ्यांक जरी देव बरें करूं म्हणप शक्य नासलें तरी हनुमंत सरान सुरवातेकच भास्कर रामदास शेट्टी सरांचेंय केल्लें आसा. तशेंच दिपा मुरकुंडे, बाय सरिता टिचर,
मागीर साबार जाण म्हाका दिश्टी पडटात, सगळ्यांची नांवां हांव ह्या वेळार घेना, पूण परत एक फावट सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेच तरेन तुमी तुमचो मोग आमकां सदांच वेळा वेळार दाखोवचो अशे तरेचे मागणी आनी आस्त बाळगिता आनी देवा कडेन मागता तुमकां सगळ्यांक बरी भलायकी मेळूं आनी परत अशेच तरेन अशाच वेळार खंयच्या तरी एका कार्यावळीक आमी सगळ्यांनी एकामेकाक मेळूं.